हातुन्नार पडलेल्या कारकाराक त्या वेळार जेजूशी खाटीर घालून हाडलो. तांचो भावाट पळोवन जेजू नारकाराक म्हणले, भिवू नाका पुता, तुजी पातकां बगसुनी. आनी आयकोना फुडें थोड्या शास्त्रांनी आपणा भितर म्हणलें, हो देव निंदा करता. तांची चिंतना उळकून जेजून म्हणलें, तुमच्या मनांत अशें वायट कित्याक चिंतात तुमी? तो रातलें खंयचें उदीक सोंपें, तुजी पातकां बगसुनी म्हणूक व उठ आनी चल अशें म्हणूक. पूण मनशाच्या पुताक संवसारान पातकां बगसुची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवंक ताणें आरकाराक म्हणलें, उठ, तुजी खाट घे आनी घरा वच. आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक कसली पदवी दितेल्या देवाक तांणी वाखाणलो. वय बाबड्यानो, जेजू पदवेदार, तो आमची पातकां बक्षिता, तो आमकां भलायकी दिता. आनी ते पासत पयले सुवातेर भितरली पिडा आसा, ते म्हळ्यार पातक. तें घेवन आमी जेजूशी वचूंक जाय, त्या पातकाचें बगसणें मागूंक जाय, आमी दुसऱ्याक बगसूंक जाय. जेन्ना ही भितरली पिडा आमची बरी जाता, म्हळ्यार आमचे पातकाचें बगसणें आमकां मेळटा, तेन्ना भायल्यानूय आमकां बरी भलायकी फावो जातली. म्हणटच बाबड्यानो, पातक सोडून दिवया, पातक देवा लागीं रोडुया, देवा लागीं आमच्या पातकाचें बगसणें मागुया. आनी ह्या वरवीं जो देव आमकां बक्षिता तोच आमकां बरी भलायकी दितलो.